कशी आसा म्हणून म्हारग जाल्या आता 40 कडले मागत आसता. आता कात्र कसं कातरो सगळो हा सगळो जाय न कसं दरचं सगळं सगळो यो मी 50 घातल्या. हे 150 रुपया जोडी घातल्या आणि हे 50 2 घातल्या. 30 रुपया ये दोरिंगा 150 अणसा 50 वीस 50 हे 20 हे 100 घातल्या तुझी म्हणजे हे 150 250 हे 250 आणि हे हरणे कशी हरणे 100 रुपया चुडी. या वर्सा आसा हरणे बी ना कमी आसा. आणि तो 100 4 अच्छा मावळीला 60 रुपया. सर्वप्रथम आमच्या म्हापशेकारांक स्पेशली आमच्या गोंयकारांक गणेश चतुर्थीची हार्दिक शुभेच्छा. गणेश चतुर्थी म्हणटा की सगळ्यांच्या घराघरांनी कामाक सुरवात जाता. तशीच आमच्या म्हापसा म्युनिसिपालिटी सामकी सगळ्या दिशेन विचार करून गणेश चतुर्थीच्या हितून म्हापसा बाजार किंवा म्हापशाभर आमचा गणेशोत्सव कसो बरो जातलो हेचेर आमी विचार करता आणि त्या प्रमाणे कामां सुरवाती जाल्लेली आसा. आमचे वारंवार बैठका घेवन म्हाका दिसता प्रत्येक भागांसून आमी हांगासर कामाक आमी फुडें सरलेली आसा. बाजाराची मेन इश्यू जो आसा जे आमचे वेंडर्स आसताले माटोळीचे बाजार आसतलो म्हाका दिसता तुमकां खबरूच आसा. गेले आमचे कित्येक वेळा आमचे बैठकय जाल्ली आसा. कमिटीचे बैठकी जाल्ली. मार्केट कमिटी पूर्णपणे त्यांच्यानी व्यवस्थित प्लॅन करून मार्केटान आमी सगळे केल्लेच आसा. आणि गणेश चतुर्थीची जी आमी वार्षिक पद्दती प्रमाणे जे पेंटिंग काम आनी रंगकाम सुरू करता गणेशाच्या बसयेच्या त्या आसनाच्या थंयसर त्यांनी आमी पूर्णतेक केल्लें आसा तें काम. माटोळे खातीर आनी इतर वेंडर जे आसा तांकां व्यवस्थीत आंखणी करून व्यवस्थीत रित्या खंयसरूच प्रॉब्लेम येवंक फावना. आमच्या गोंयकारांक गोंयच्या भावंडांक प्रायोरिटी दिवन तांकां व्यवस्थीत टोकन दिवन तेंचे पूर्णता बसपाची सोय सगळे तेंचे करून आमी मार्केटान तांकां बसोवपाची सोय केल्लेली आसा जेणे करून खंयसरूच कंजेशन जावचें ना हेची पूर्ण दक्षता आमी घेतलेली आसा. पूर्ण मार्केट कमिटी आमचे इंजिनियर स्टाफ सगळ्यांचे हितूनसून आमी ते चालीक लायिल्ले आसा आनी म्हाका दिसता ऑलरेडी तेचे अरेंजमेंट जाल्लेली आसा. जे आसा स्पेशल टीम आमी मार्केटान घातलेली आसा आनी जेणे करून जे बाकीच्या गोष्टी खंयसरूच त्रास जावचो न्हू आनी प्रत्येकाचें एक पर्सनल लक्ष उरतलें अशा पद्दतीचे म्हणून ते लेबर्सांक आमी एक टीम तशी तयार करून एक सुपरवायझर त्याच्या बरोबरीने इलेक्ट्रिशियन आसा त्याच्या बरोबरीने आनी थोडे वर्कर्स आसा जे थंयसर एकत्र रित्या काम करतले. आनी एक सांगिनशें दिसता कंजेशन जावंक फावना जी मदली वाट आमी दवरलेली आसा. फायर डिपार्टमेंटाचे त्यांच्या थँक्यू म्हणटा तांकां तेंच्यांनी ते हायड्रंट बीन चेक करून सगळे म्हणजे प्रिकॉशनरी मेजर्स तेंच्यांनी सगळे घेतलेले आसा. आनी म्हाका दिसता त्या पद्दतीन आमी फुडें गेल्ले आसा. पार्किंगाचे सुद्दां म्हाका दिसता ट्रॅफिकान भरपूर आमकां हे केल्ले आसा. PI आमचे मार्लन तेंच्यांनी व्यवस्थीतपणान आमकां सगळी आंखणी करून दिवन म्हाका अशें दिसता बॅरिकेड्स खंय गरजेचे आसा किंवा पार्किंगाचे इश्यू जावंक फावना हेचेर आमी डिस्कशन करून तेचेरय आमी नियंत्रण करपाचो प्रयत्न पूर्णपणे केल्लो आसा. फायर आनी क्रॅकर्साचे जे स्टॉल्स आसा तांकांय अंडर कंडिशन्स आमी त्या पद्दतीन तांकां बसोवन तेंची अरेंजमेंट थंयसर केल्लेली आसा. तेचे फुडें वचून म्हाका अशें दिसता जे बाकीचे इश्यू आसा स्पेशली जे ह्या काळारूच म्हणटा तशें चोरयो जाता किंवा बाकीचे जे प्रकार घडटा ते घडचे न्हू अशें म्हणून गोवा ज्वेलर्स असोसिएशनान थंयसर जे पोलीस असिस्टंस बूथ घातलेलो आसा आनी पोलिसांच्या हितूनसून आमकां जी मदत मेळिल्ली आसा. PI निखिल पालेकरांनी आनी तेंची ती टीम धाडलेली आसा की थंयसर सदांच आमकां ते एक सुरक्षितता निर्माण करपा खातीर तेंचे हेल्पिंग हँड मेळिल्लो आसा. तितून आमी म्हाका दिसता वेवस्थीतपणान थंयसर ते बुथा कडेन ती वेवस्था करून दवरलेली आसा जेणे करून जर कितें अशें अनुचित प्रकार जर घडले ताका कॉन्टॅक्ट करून इमिडियटली तेचेर आमी एक्शन घेवन ती सुरक्षीत दवरपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. आनी म्हाका दिसता थँक्यू म्हणटा हांव ज्वेलर्स असोसिएशनाक तेंच्यांनी एक म्हत्वाचो हेल्पिंग हँड ह्या गणेश चतुर्थीचे पयलीं आमकां दिल्लेलो आसा. आनी त्या शिवाय म्हाका दिसता बाकीचे डिपार्टमेंटूय आसा. इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट जावन आसा. आमचे AE सावियो हेंच्यांनी भोवतेक म्हाका दिसता सगळ्या हेंची पाहणी केल्ली आसा. जितले म्हाका दिसता मदीं आमदारान हे सगळ्या डिपार्टमेंटांचे एकत्रपणान जेन्ना बैठक घेतलेली आसा तेन्ना हे सगळे आमी तेंचे कडसून डिस्कशन केल्लें आसा. प्रत्येकाच्या आपापल्या पद्दतीचो जो वांटो आसा डिपार्टमेंटली त्यांनी उखल्लेलो आसा
आणि त्याप्रमाणे सगळे जे लाईट्स आसा किंवा आमचे फोरम्स आसा किंवा आयमास्ट आसा ते पूर्णतः चेक करून त्यांच्यानी ते पुरोवत इल्युमिनेशनाच्या बाबतीत त्यांची जबाबदारी घेतलेली असा. तसेच आमचे विसर्जन पॉईंट्स असतले त्या पॉईंट्साकूय त्यांच्यानी व्यवस्थितपणान लायटीची योजना करून दिवपाचे त्यांच्यानी काम हातीत घेतलेले आसा. ते चालूय आसा. आणि त्याशिवाय जर मदीं आदी जर कितें जाता शेवटी कितें आसा यंत्रणा आसा खंयसर तरी जर बिगाड जालो तर सतत तेचेर आमी कंट्रोल घेवपाचें नियंत्रण करपाचो आमचे प्रयत्न आसतलो. आमची टिमी त्या बाबतीत तयार आसतलीच. आणि त्या पद्दतीन भोवतेक सगळ्या डिपार्टमेंटांनी व्यवस्थित हे करून आमकां आधार दिल्लो आसा. आणि त्या प्रमाणे आफ्टर गणेश ऑल्सो जे कितें मेजर इश्यू आसतलो सगळ्यांक खबर आसा. म्हापसा महानगरपालिकेच्या वतीन आमी क्लिनलीनेस किंवा गार्बेज इश्यू जाता तितलो एकत्र करून म्हणजे तो दूर करपाचो आमी प्रयत्न केल्लो आसा. तरी सुद्दां तुमकां सगळ्यांनी तुमी नोट केल्लेच आसतले आजूबाजूच्या परिसरांसून जो कितें आमचो गार्बेज येता पंचायतीसून जावं किंवा इतर चलतानाच भायल्या वाटेनसून जो आमच्या म्हापशा वाठारान येता थंय तरी एक नियंत्रण येवपाचे खूब प्रयत्न आसा. ह्या तुमच्या माध्यमांतसून परत एकदा हांव सांगूंक सोदता आमचे सगळे म्हापशेचे नागरीक आसा आमचे भाव भयण आसा त्यांच्यांनी ह्या हेचेर स्वता मातशें लक्ष घालप तितकेच म्हत्वाचें आसा. आमी मदत दिल्लेली आसा आनी प्रयत्न करीत आसा. पण प्रत्येकाने जर एक आपली स्वताची जबाबदारी म्हणून ज्या कचऱ्याच्या बाबतीत वयता थंयसर ते कचरे डंप करतात कितें हाडून हाडून उडप जाता एक ठरावीक जागो दिल्लो आसा ठरावीक टायम आमचो उखलपाचो आसता त्या वेळार वचून आमी ते क्लियर करता. पण ते परत परत जे धाडटा आनी तेचेर नियंत्रण हाडप ते खूब कठीण जाल्लें आसा. प्रत्येकाने स्वताची एक नैतीक जबाबदारी समजून म्हाका दिसता जर हांगासर आमकां साथ दिली तर म्हाका दिसता हेचेर आमकां कंट्रोल घेवपाक मातशें सोंपेपणान वयतलें. आमचे प्रयत्न आमचे वाटेन चालूच आसा. तेन्ना प्रत्येकाक हांव प्रत्येक नागरिकाक हांव हांगासर आव्हान करूंक सोदतां की आमचो गणपतीचो दीस जे आमचे आसतले आनी जो सण आमी साजरो करतले आनंदान आनी बऱ्या हेतून भलायकी खातीर जे गरजेच्यो गोश्टी आसा तेका धरून आमी म्हाका दिसता हो सण साजरो करुया आनी सगळ्यांक म्हणटा तशें एक आनंद उत्सव कसो आसतलो. कोणाचेय म्हणटा तशें हांगासर कोण फाटी पडले कमी पडले अशें म्हणच्या पेक्षा सगळे वांगडा येवन हेचेर नियंत्रण घेवन आमी हो सण आमी साजरो करुया अशें म्हाका दिसता.